क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणींनो, तुमकां समेस्ताक कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक स्वागत. आनी ह्या यूट्यूब चॅनला मुखांतर आमी आयताराचो शर्मांव कोंकणींत आनी इंग्लिशान दिता आनी तशेंच सदांच्या वांजेलाचेर आमी नियाळी करता. आज आमी संभ्रमता 17वो आयतार साद्या काळाचो आनी आमकां आसा वांजेल मातेवाचो 13वो अध्याय 40 आनी 4 वळीतावन 50 आनी 2 वळी म्हणसर आमी जाणाव जेजूच्या त्या 13व्या अध्यायांत, मातेवाच्या वांजेलांतल्या 13व्या अध्यायांत आमकां जायत्यो वपारी जेजू कळीत करता. कित्याक जेजू साद्या लोकां मदें बसोन तांकां समजोवचे बरी खाणया रुपान आनी वपारी मुखांतर तो तांकां सर्गींच्या राजाची ती खबर, सर्गींच्या राजाची ती मोलां तो शिकयता. आनी आयच्या दिसा आमकां आसात 4 वपारी, बोस अपुरबायेच्यो ह्यो वपारी. पयली वपार पूर्ण दवरल्या दिरव्याची वपार. पळया, पूर्ण दवरलें दिरवें. आमी जाणाव आमच्या गांवांत थोडे फावटी पूर्ण दवरलीं दिरवीं मेळटात. तवळ तवळ रायांनी जावं पुरो ग्रेस्त मनशांनी पूर्ण दवरलीं दिरवीं मेळटात. पूण हांगाच्या ह्या वपारेन कितें जेजू सांगता, तो एक मनीस पळयता आनी ताका कळटा त्या एका जाग्याचेर एक पूर्ण दवरलें दिरवें आसा. आनी त्या देखून तो कितें करता, तो वचोन तो जागोच खाण घेता आनी उपरांत तें पूर्ण दवरलें दिरवें सोदून काडटा. म्हणटस हाचो अर्थ आमी जर तर समजोन घेता देवाचें राज कसलें गे म्हणून, आनी ह्या देवाच्या राजाची रूच आमकां लागली तर आमी तें देवाचें राजच मोलाक घेवंक आमचें थंय आशिल्लें सर्व आमी सांडून या विकून तो जागोच म्हूण सांगल्यार देवाचें राज पूर्ण दवरली ती सुवातच घेवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय म्हणटा जेजू. आनी दुसरी वपार मोतयाची वपार. एक मोतयाचो सावकार, तो कितें करता, तो सावकार सोदून वेता बरें मोती खंय मेळटा गे म्हण. एक फावटी तें समजलें की हें जावन आसा, हें मोती म्हाका गरजेचें. त्या देखून ताचे कडेन आशिल्लें सगळें तो विकता आनी तें मोती मोलाक घेता. अर्थ इतलोच, आमच्या जिवितांत जर तर आमी देव कोण, सर्गीचें राज कितें म्हणलें खरेपणी समजता, कित्याक आमचें जिवीत नश्वर जावन आसा. मोगाळ भाव भयणींनो, आमी ह्या संवसारांत आसाव थोड्या तेंपाक. म्हणटस हांगासर पुंजावन दवरच्या बदलाक सर्गींच्या राजा खातीर आमची पुंजावणी आमी केली तर खंडीत जावन हाका आमकां मेळटलो एक वर्तो आदार ह्या वपारी मुखांतर. मोती तें इतलें मोलादीक गी, तो आपणाचें आशिल्लें सगळें विकता आनी तें मोती मोलाक घेता. मागीर आमकां आसा एक बोस सदांची वपार, ती जावन आसा जाळाची वपार. आमी जाणाव आमी दर्या तडीक गेल्यार, मंगळुराच्या उल्लाल त्या जाग्यार गेल्यार आनी तशेंच मानिपाल तेणे आशिल्ल्या दर्याच्या तडीक आनी पुरा गेल्यार आमी जाणाव थंयसर मोगोर आसात आनी ते मासली पाकतात. आनी ते कितें करतात, एक फावटी मासली पागून जातस दर्या तडीर तें जाळ हाडटस बोरी मासली घेवन ते आरायतात आनी व्हरून येतात विकूंक या उपयोग करूंक. आनी गरज नातली मासली या दर्याची जिवी ते फाटीन दर्याकच उडयतात. तशें म्हणटस सर्गींचें राज जावन आसा एक जाळ, आनी ह्या जाळा भितर आमी वचोन रिगोवंक जाय. कित्याक तें जावन आसा सर्गींचें राज आनी थंयसर देव बाप आमकां विंचतलो आनी सर्गींच्या राजाक आमकां धाडटलो. निमाणें हें सगळें उलोवन जातस जेजू आपल्या शिसांक सांगता, हाचो अर्थ तुमी समजल्यात गी म्हणून. आनी हें समजतस, हें सगळें तुमकां समजलें गी म्हणलें सवाल विचारता 50 आनी 1 वळींत. आनी तांणी जाप दिली वय. तो तांकां म्हणलो,
तशें म्हळ्यार सर्गींचे राजा विशंत शिकोवन घेतलो हर एक धर्मशास्त्री एक घर दनया बरी हो आपल्या भांडारांतले नवे आनी पोरणे भायर हाडटा. पळया, आतां आमी जाणा आमच्या घरा नव्यो वस्तू आसात, पोरण्यो वस्तू आसात. त्या नव्या वस्तूंचो अर्थ कितें, पोरण्या वस्तूंचो अर्थ कितें, ह्या ओपारेंत पळय आमकां नव्यो वस्तूय जाय, पोरण्यो वस्तूय जाय. पोरण्यो वस्तू आमकां होगडावंक नाका, त्यो आमी जागृतकायेन दवरता. पूण आमकां पोरण्यो वस्तू आसात म्हणून नव्यो वस्तू आमकां नाका म्हणूंक जायना. नव्यो वस्तूय आमकां जाय, पूण हाचो अर्थ कितें? पळया, इगर्ज मातेंत आमकां पोरणे पोरणे म्हणलें कितें आसा. पोरणे म्हूण सांगलें पोरणे जायना, पूण आमची संप्रदाय, आमची चरित्रां, साक्रामेंत आनी तशेंच इगर्ज मातेची चरित्रां हें जावंक पुरो पोरणे आमकां दिसता. हें आमकां गरजेचें. पूण ह्या पोरण्या मुखांतर आमी नवो अर्थ सोदून काडूंक जाय. नवें साव खंयसर आमकां पळोवंक मेळटा, हर एक कडेन. आमच्या समाजेंत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या शेजारा, आमी काम करच्या जाग्यार, ह्या आंतरराष्ट्रीय विशय आमी पळयत आसतना नवे नवे संशोधन जावन आसात. म्हणटच ह्या सर्व संदर्भांनी, सर्व गणितांनी आमी वांजेलाचो सार, संप्रदायाचो सार, आमच्या इगर्ज मातेच्या चरित्रेचो सार, इगर्ज मातेच्या शिकवणेचो सार आमी ताका लागून आमी नव्यो संगती उपयोग करूंक जाय. पळय, आतां जायते फावटी आमचे प्रसंगदार म्हणटात आमी इंटरनेट यूज करता, आमी उपयोग करता, आमी फोनां उपयोग करता, स्मार्टफोनां उपयोग करता, फेसबूक आनी तशेंच यूट्यूब, वॉट्सॲप, इंस्टाग्राम, टिकटॉक. तें नाकात म्हणूंक जायना, तें सगळें नवें, तें गरजेचें. पूण हाचो उपयोग करता आसतना आमी वांजेलाच्या तत्वां प्रकार, वांजेलाच्या मोलां प्रकार, इगर्ज मातेच्या शिकवण्याच्या त्या बर्मा प्रकार आनी तशेंच पवित्र पुस्तकाच्या प्रेरणा खाल आमी जर तर ह्यो संगती उपयोग केल्यो, त्यो आमकां बोवूच रुजतात आनी बोवूच उपयोग पडटात. म्हणटच वपारी मुखांतर, वपारी पोरण्यो वपारी 2000 वर्सां आदीं जेजून उसरलेल्यो वपारी जावंक पुरो, पूण ह्या वपारी मुखांतर आमच्या हर एका जिविताच्या मेटाक आमकां अर्थ मेळटा. आनी हो अर्थ आमी समजून घेवंक प्रयत्न केल्यार खंडीत जावन आमच्या जिवितांत एक नवो संदेश, नवें प्रेरण, नवें एक चिंतप आमकां मेळटा खंडीत. कित्याक जेजू पोरनो जायना, जेजू केदाळाय नवोच उरता. आमी उगडापणाच्या पुस्तकांत वाचचें तर हांव आयलां सगळें नवीकरण करूंक, नवें करूंक. म्हणटच आमची तत्वां, आदलीं तत्वां, पोरण्या तस्तमेंतांतली, नव्या तस्तमेंतांतली, इगर्जेची संप्रदाय, इगर्जेची नियमां, इगर्ज मातेची शिकवण, हें सगळें आमी आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमी समजून घेवन ताचे प्रकार चल्ल्या तर आमकां नवें जिवीत मेळोवंक साध्य आसा. आनी तें प्रेरीत जीवन आमचें जालें तर खंडीत जावन सर्गेचें राज सोदून काडूंक आमच्यान त्रास जावचे नात. आनी एक फावटी आमी समजल्या तर ही जावन आसा ग्रेस्तकाय आमी सोदूंक जाय. आमी सगळें आमचें आशिल्लें पोरणें सांडून नव्याक वेंग मारता आनी हे नवीकरणाची वाट जियोवन सर्गींच्या राजा भितर रिगोवंक आमी पावतल्या. ह्या कृपे खातीर आयच्या मिसा वेळार प्रत्येक सावन आमी मागया. आमेन.